मोरजे खिंडवाडा वाठारांतल्या एका घरांतली एसी शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान उज्यान पेट घेतलो. थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पालोवपी दळाक कळीत केले, मात उजो पालोवपी दळाक वेळ जाल्ल्यान ऑफ ड्युटी आशिल्ल्या उजो पालोवपी दळाच्या जवानान उजो पालयल्यान व्हड अनर्थ टळ्ळो. सुदैवान हे घडणुकेन कोणाकूच दुखापत जावंक ना. आयज हांव ऑफ ड्युटी, सो म्हाका एक 3:30 सुमार कॉल येयलो हेडक्वॉटरसून. ओके, एक हवालदारान म्हाका कॉल केलो की अशें मोरजेचो इन्सिडंट जाला आनी गाडी टर्न आवट केला पेडणेच्यान, तू वचून मातशें पळय म्हणून. सो हांवें सोमतेच कॉलरचो नंबर घेतलो आनी हांवें कॉल केलो. सो कॉल करनाकूच म्हाका कळ्ळें की खेणीर अमके अमक्या जाग्यार म्हणून. सो म्हाका कळ्ळें, सो हांव म्हाजी तशीच गाडी स्टार्ट मारली आनी हांव गेलो पॉयंटार. पॉयंटार पावलो पळयत जाल्यार तेचे ग्रावंड प्लस वन तेचें घर कळ्ळें. सो पळयत जाल्यार फर्स्ट फ्लोरासून धुंवर येवपाक लागलो. सो हांवें टायमींग काडूंक ना, सोमतो धांव भितर एंट्री केली. पयलीं हांवें कितें केलें, वचून लायट बंद केली, सगळी स्विच ऑफ केली, शट डावन केली. मागीर हांव भितर एंट्री केलो, पळयत जाल्यार आख्खो फूल ग्राउंड फ्लोराचेर धुंवर पावलेलो. कळ्ळें, सो ब्रीज सुद्दां घेवंक मेळनाले. सो हांवें सोमतीच क्रावलींग करून भितर गेलो. क्रावलींग करून करून केलो, फर्स्ट हांवें सगळी दारां ओपन केली ग्राउंड फ्लोरा वयली, तशेंच विंडो बी सगळें ओपन केले. सो तशी ग्रावंड फ्लोरासून तो फर्स्ट वयपाक लॅडर सिडी तेंची तशीच आली ग्रावंड फ्लोरा वयल्यानूच. सो हांव म्हाका कितें जालें, सिडी वयल्यान म्हाका वचूंक मेळनाले कित्याक धुंवर सामको चड आसलो. सो हांव परतून तसोच भायर येयलो आनी पळयत जाल्यार भायल्यान हांव गॅलरी आसली. गॅलरीच्या वयल्यान जंप मारून हांव फर्स्ट फ्लोरार गेलो. ओके, फर्स्ट फ्लोर हांव पावलो तेन्ना डोर ओपन केला हांवें डॅश हे मारून मारून. सो डोर ओपन जाले की न्ही, भितर पळयता जाल्यार उजो पेट्टालो. उजो उजो म्हटल्यार एसी शॉर्ट सर्कीट जाली. एसी शॉर्ट सर्कीट जावन ते शॉर्ट सर्कीट तेका उजो पेट्टालो. सो हांवें पळयले आनी तितल्यानूच हांवें कितें केलें, आमच्या भायर एक भुरगो आसलो मोरजेचो समीर वाडजी म्हणून, तेणी म्हाका हेल्प केली. तेणी म्हाका सगळे नळाचे पायप आसले ते म्हाका वयर तेणी पास केले. सो हांवें तशीच एक बकेट घेतली. सो बकेटीन हांवें उदक भरले, तसोच क्रावलींग करून फुडें गेलो आनी उजार हांवें उदक मारले. तशेंच आमच्या आमदारा कडे थंय ते आमचे पंचायत बी मोरजेचे, आमी जाता तितले आमी एक आमची एक फायर ब्रिगेड हे आसा की आमच्या आयज मोरजेन एक ट्राय करपाची.